भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुझी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता श्राम देव आंस्तें फळ तुझे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आर्केंजल मायकल सगळ्या सांता भक्तांनो आंज बडोवन देवदूतांनो मोरये आमचे माये आम्हा पासून विनवणी कर. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदांच सर्वदा आमेन. मोगाच्यानो आज चवथो दीस जावन आसा. आज ब्रेस्ता जावन आसा. प्रत्येक तरान हांगा उतार आमी हर एक दिसा आयकून आसा. सर्वेस्पोर तांच्या सभे पैण करतालो दिसाक तांकां वाट दाखोवच्या खातीर कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उसवाट दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांच्या सवे वेतालो. तो तांच्या सवे येतालो. सैम देव आज आमच्या सवे आसा. अनेक उतार जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 तुम्ही वाचला एक घडी पळया. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायला न्हय तुवें दृढ रावूंक जाय धीर रावूंक जाय आनी भियानाका आयच्या दिसा येवच्या अस्कत कांयक अडकळेक आनी दय सांडिनाका. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुज्या सवे आसतलो. इस्रायल पोरचे इजिप्टांतावन बासयल्ल्या गांवां हाडलो तो देव तुका कितें थारयलां कितें तुवें जिवितांत आज ताणें येवचीत केलां कितें मांडवळ ताणें थारयलां तें पोंता पावसरी देव तुज्या सवे आसतलो. आमेन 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 आमेन. आमेन. आज ही बसवणी आमी अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर सगळे हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक सगळे विश्वासान पातयेन विश्वासान सगळे म्हणया आमी हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पातयेता. आमेन आमेन आमेन. प्रत्येक तरान परतून या एक्सोडस चॅप्टर कित्याक देवाचे उतार त्या सुवातेर आमकां आपूर भायर म्हणटा की दैवीक सकत ह्या सगळे एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21 सगळे
म्हज्या फाटल्यान एक घडी म्हळ्या सर्वेस पोर तांचे सवे पॉइंट करतलो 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 दिसाक तांकां वाट दाखोवच्या खातीर दिसाक तांकां वाट दाखोवचे आयज दिसा सर्वेस पोर देव आमच्या संगता पॉइंट करता हे हांवें तुवें मानून घेवंक जाय म्हणल्यार ताच्या मोगाची भरती हांवें तुवें रिसीव करूंक जाय अनुभव करूंक जाय सर्वेस पोर तांचे सवे पॉइंट करतलो कोणा सांगता इस्रायल परजे सांगता आज सेम देव इस्रायल परजेक इजिप्टांतल्यान भायर काडला वयस जाला म्हाका आनी तुका आयच्या कश्टांत तो 100% भायर काडटलो आज जावं फुरो तुजें लॉन जायना आज जावं फुरो तुजी विजा येवचेर आसा काल येता म्हणलें येवना पोर येता म्हणलें येवना आज देव तुज्या खातीर अनेक विस्मिता करतलो तर हांवें आनी तुवें ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावूंक जाय ताच्या दैवी सक्तेते बळवून जावन रावूंक जाय गेल्या त्या हप्त्यान म्हज्या मोगाचें न्हू एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की ब्रदर म्हजी विजा येता म्हण कंटिन्यू सुमार 2.5 म्हयने वेट करून रावली एक दीस 2 दीस न्हय 2.5 म्हयनो हांवें कंटिन्यू देवचित्राची उसाणी करून सुरू केले सकाळी मिसच्या बलिदान वचून हांवें सुमयालेक म्हणलें इतलेच मागूंक सुरू केले साम 121 पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार ताणें रस्ता सर्ग आनी संसार रचल्या देवा कितल्या म्हयने वेट करता आसा आज पर्यंत म्हजी विजा येना ऑलरेडी पयशे दिवन जाला इंट्रस्ट हांव फारीक करता आसा सर्ग आनी संसार रचल्या देवा तुवें म्हज्या आदारा पावोंक जाय एक सिंपल उतार पळया म्हज्या मोगाचेर त्या भयणीन परतून उसाणी केलें 4थ्या दिसा ह्या भयणीन मिसाच्या वेळा मागता आसतना दोळ्यांतल्यान दुकां गळोवंक लागली आनी सडनली ताच्या मोतीन एक व्यक्तीचो उडास आयलो पळया देव कशें काम करता एक व्यक्तीचो उडास आयलो देव हर एका मनशाचें बरें दिवंक आशेता तुजे आडे पयले काडूंक सुरू कर मागीर दुसऱ्याच्या दोळ्यांतले किसर सोदून काड सडनली त्या व्यक्तीक तिच्या दोळ्या मुखार सुम्यान हाडले आनी सडनली त्या व्यक्ती पळयत आसतना कितें जालें म्हण कळीत ना ते शांत रावले सगळे मिस जाले मिस जावन थोडो वेळ मांग्यार बसले सुम्या हे व्यक्तीक तुवें कित्याक म्हज्या जिवितांत दाखयलें सडनली उतार ताका आयकूंक आयले गी मोती ताका परतून नियाळयली गी ह्या व्यक्तीक तुवें बगसूं न्हय व्यक्तीच्या रागार आसय तुज्या घरांत तुवें ताका भायर काडलंय आज काळजांतल्यान माग आनी बक्षी म्हज्या नांवान आज तुजी वाट उक्ते करता 15 मिनटां त्या बांकार बसचे रडोंक लागले पळया म्हज्या मोगाचेर आडे आमच्या जिविताचे आडे कित्याक देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कितेंच ना देवाक सरसंगती साध्य जावन आसा पळय विधोक आसलो एकलोच पूत जेन्ना मरण पावल्या वेळा विधव दोळ्यांतली दुकां रडोंक लागली सिमित्रेक ह्या मरणाची रीत पाशार जाता आसतना सगळी विधव रडटली लोकी रडटलो जेजू तांच्या मध्य उबे रावलो कित्याक देव आमच्या कश्टांत आसा हर एका वेळा उडास सवरी आमी चिंतचे नाका की देव आमच्या कश्टांत ना देव एवरी टायम एवरी डे आमच्या कश्टांत आसा विधव दोळ्यांतली दुकान रड लागली लोकी तिका पळोवन रडटाली ताच्या मध्य जेजू उबे रावलो विधव कितें गरज सकळीत आसते गोवना आसलो पूत मरण पावला ती एक सुरीची येता आसा एक सुरी तसल्या संदर्भात जेजू म्हणा लागली भाये रडा नाका आयच्या दिसा आमचे भितर कितें आसा जेजू कळीत आसा तूं रडा नाका गावचे नाका ह्या भयणीक म्हणालो जेजू रडा नाका आज ते व्यक्ती बक्षी आनी कितें देवे दिवंक आसा सांग फोन कर हांव दिता म्हण हांव तुजी वाट उक्ती करता हे भुरगे सरप्रायज वर्ड मनशाच्या भितर बदलिता वर्ड विजाक न्हय म्हज्या मोगाचेर ह्या भयणीच्या भितर बदल्या म्हण जाली हे भयण इगर्जेतून भायर येयले घरांत गेले आनी त्या व्यक्तीक ताणें फोन केले आनी म्हणा लागले की ज्या दिसा सम मिसअंडरस्टँडिंग द्वारे तुका हांवें घरांतून भायर गेले मात्र न्हय दिवंक आसता देवे दिन आसतना ते हांवें दवन घेतला जावं फुरा फाटली जायती वर्सां जाली आज हांव काळजांत हांव तुगेलें बक्षणां मागता वाट्यावर तुका दिवंक आसते ते हांव तुका फाटी दिता सडनली तो व्यक्ती तोय थंय तो रडोन म्हणा लागलो की कांयच म्हूण ना
एटलिस्ट तुवें म्हाका फोन केले न्ही तितलेच म्हाका पुरो. कितेंय देवे दिवंक आसते बिलकुल तुवें म्हाका दिवचे गरज ना. कित्याक देवान म्हाका जायते दिला त्या ती वॉटेवर दिवंक आसते तुजे आसते दवर. आज तो आमचे दुस्मान काय नाका आमी बरेकन माया मोगोन रावया. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया ताणें मागले विजा देवान भितरले गाय पेकयले मात्र तुटलो संबंध एक केलो मात्र नाही. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीच्या मोती शांती समाधान लाभयली. ही भयण त्याच दनपार 3 ते 4 आराधनात भाग घेत आसतना आराधन जाल्ल्या तक्षण ताच्या मोबायला मेसेज आयली की तुजी विजा आयला. कितल्याय बाबण्याच्या जिवितांत असली गणिता घडला. जामरो 2:45 4 o'clock एडोरेशना कितले भावणे जिवितांत असली अद्भुत घडला. कित्याक देव आमच्या मोदे आसा, देव आमच्या सांगात आसा. हे हांवें त्यो पातयेचे सत मानूंक जाय, विश्वास दवरूंक जाय. कित्याक देव आमच्या मध्यात आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21 म्हणटा की सर्वेस्पोर तांचे पैंट करतलो. एवरी डे आमचो देव आमच्या पैंट करता. आमी कितले आमचे देव उडास करता. कितले आज सकाळी आमी बायबल घेवन आसा. कितली बाबणी आमी बायबल हात लायच्या दिसा इवन बसार बसले जावफ्रो तुज्या कामाक वेता आसले जावफ्रो बायबल हातान घेतलाय की होड ना. तुज्या बायबलान ॲप आसा उक्ते कर देवचित्र वाचताय की एक घडी उडास करया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज कितले वेळ पारगांवांत तुमी आसा. देवान तुमकां त्या सुवातेर व्हेला. देवान तुमच्या दोळ्यांतले दुकां पळोवन जावफ्रो इंडियान जावफ्रो दोळ्यांतले दुकां पळोवन देवान तुमच्या पारगांवांची वाट उक्ते कर. आज बरी जोड आमकां जण एकल्या दिला, बरी भलायकी दिला. आज आमचे समस्ये देवाक कळीत असते. तुझ्या फुडारा विशयान जर्माय चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 म्हणटा की तुझ्या फुडारा विशयान म्हाका खंत आसा, म्हाका कळीत आसा. तुझ्या फुडाराक खंयचे आज दवरीचे म्हणून वय तुमच्या पासून म्हज्या मनात कसले येवसुण्यो आसात म्हूण हांव खरें जाणा. तूं नेणाय हांव जाणा, तूं नेणाय हांव जाणा. कित्याक तुमच्या हिता पासून तुमच्या जण एकल्याच्या हिता पासून. तर म्हज्या मोगाचेर परतून या एक्सोडसाक आमी कित्याक म्हळ्यार आज देव आमच्या मोदे पैण करते आसा. कित्याक उतार म्हणटा की सर्वेस्पोर तांच्या सवे पैण करतलो. दिसाक तांकां वाट दाखोवच्या खातीर, दिसाक तांकां वाट दाखोवच्या खातीर आमकां वाट आमच्या देवान दाखोवंक जाय. आमकां वाट आमच्या देवान उक्ते करूंक जाय. कित्याक जेजू ह्या संवसार आयलो म्हणटा की हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. तुम्ही सता प्रमाणे जियेचे आनी हर एक दिसा तुम्ही जिवीत अनुभव करून घेतल्यात. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्पोर तांचे सवय पैण करतलो. दिसाक तांकां वाट दाखोवच्या खातीर कुपाच्या खांब्याच्या रुपार हर एक दिसा तांच्या सांगात आसतलो. कुपाच्या खांब्याच्या रुपार म्हज्या मोगाचे न्हू तसो देव आमच्या सांगात नागी, तसो देव आमच्या लागीं रागी. आज घेवया आमी जण एकली उतार आयच्या दिसा लूक चॅप्टर 7 वर्स 12, 13, 14, 15 जण एकले हे उतार विश्वासान उसार करया. हे उतरा प्रमाणे आज जेजू म्हणटा की रडा नाका. ह्या भयणीक मेस्तीच्या बलिदानाक जेजू म्हणूंक लागलो की रडा नाका. इजिली हांव सांगता की उलय तुज्या दुस्मानागी, राग दवर नाका. हांव तुजी वाट उक्ती करता, हांव तुजी वाट उक्ती करता. स्टक जाल्ली विजा आज हांव ती वाट उक्ती करता. आज तुमच्या भितर आनी तुज्या आनी म्हज्या मदें ही अडकळ्यो तुवें दवरली आसा. ती अडकळ्यो आज भायर काड. म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना ह्या भयणीन जेजूक स्वागत केलें वैसुम्या म्हज्या काळजांचे दार ते उक्ते गेले, म्हजे दोळे ते उक्ते गेले. जायते फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जायते मागणे करता. खंयची एक सांपडाल्ली वाट आमकां ते उक्ते करूंक आमच्यान जायना. आयज देवाचे उतार आमचे दोळे उक्ते करता. देवाचे उतार भितरल्या बेकोणी लाभयता. देवाचे उतार आमकां सुटका लाभयता. देवाच्या उतरा द्वारे सगळं पयस वता. कित्याक देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक. देवाचे उतार जिवे आणि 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 क्रियात्मक. तर म्हज्या मोगाचे सगळे सांगाता म्हणून असे उत्साही कर म्हणया आमी. शहराच्या दरवाट्यासरशी पावताना
एक मेल्ल्या मनशा मातयेक पाव म्हण भायर व्हरतले मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत ती एक विधो शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिच्या सांगाता असलो सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणकणायन भरले रडनाका म्हणालो तो तिका आणि मुखार सर तुंबाक ताणे हात लायलो खांदेली थंयच उबे रावली तवळ जेजून म्हळे तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तवळ तो मेल्लो उठोन बसलो आणि उलोवंक लागलो जेजून ताका ताच्या आवयच्या अधीन केलो दुसऱ्या पोटी उसाणीकर मागता असताना या वेळा प्रत्येक तरार मागण्या सकाळीच्या वेळा देवाच्युता जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा जेजू म्हणालो लोगी प्रत्येक तरार रडा नाका म्हणालो तो तिका आयच्या दिसा सकाळी फुडें आमच्या दोळ्यांत दुखा गळटा आसा जावफ्रो आमी आज कश्टात आसा जावफ्रो आमच्या दोळ्यांत दुखा तो जेजू पुसून काढ आज आमकां सुटका तो प्राप्त करतलो म्हणया आमी शहराच्या दरवाट्यासरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पाव म्हण भायर व्हरतले मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत ती एक विधो शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे सांगाता असलो सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणवळायन भरले रडा नाका म्हणालो तो तिका आणि मुखार सर तुंबाक ताणे हात लायलो खांदेली थंयच उबे रावली तवळ जेजून म्हणे तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तवळ तो मेल्लो उठोन बसलो आणि उलोवंक लागलो जेजून ताका ताच्या आवयच्या अधीन केलो या सकाळीच्या वेळार हे देवाच्या उताराची उसाळणी करता असताना जावफ्रो तुम्ही ऐकत आसात या वेळा ते उतार आमकां जाणेकला सुटका प्राप्त करू दे आमच्या भितर ते उतार रोमो दे आमची फफसल्ली काळजां बरी करूं दे आणि अडकळे आमकां सोडून असू दे मोगाळा जेजू या सकाळीच्या वेळा कितले म्हण आयुष्य आसा वेंटिलेटर आसात मारण्याच्या तोंडीर आसा तांची कुटुंबां रडोन आसात म्हज्या जेजू तांची कुटुंबां रडोन आसात म्हज्या जेजू कितल्या भुरग्यां खातीर आवय बापूय सकाळी सकाळी फुडें रडटा आसा जेजू कितले म्हण कश्ट ते आसा कितले ऑपरेशन आसा कितलो डायलिसीस आसा कितलो केमो आसा येसू म्या जेजू या सकाळीच्या वेळा तुज्या उतराचेर फातणी दवरता तुज्या उतराचें होंदवण आसा तुज्या उतराचें सकत तुज्या उतराचें सकत आमच्या भितर रोमो दे आमच्या भितर रोमो दे सोम्या जेजू आमचे कश्ट तो कळीत आसा आमचे अडकळ तो कळीत आसा आमच्या गुण्यापण तो कळीत आसा आमचे अस्कते कळीत आसा जण एकले आमी हे उतराचेर फातणी दवर या वेळार अशे उसाणीकर म्हणटा शहराच्या दरवाट्यासरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशा मातयेक पाव म्हण भायर व्हरतले मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत ती एक विधो शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे सांगाता असलो सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणवळ्यान भरले रडा नाका म्हणालो तो तिका आणि मुखार सर तुंबाक ताणे हात लायलो खांदेली थंयच उबे रावली तवळ जेजून म्हणे तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तवळ तो मेल्लो उठोन बसलो आणि उलोवंक लागलो जेजून ताका ताच्या आवयच्या अधीन केलो जेजू म्हणालो कणवळायचे काळीज जेजूचे जावन आसा आणि म्हणा तरणाट्या हांव तुका सांगता ओठ आयच्या दिसा सोम्या जेजू तुझ्या उतराद्वारे आमच्या भितर असले अस्कत काय नापयस जावं दे आमची काळजां मोना उजवाडू दे आमचे भितरले दोळे उक्ते कर सुम्या या मेल्ल्या तरणाट्याक सुम्या एक उतराद्वारे तुझ्या तो उठोन बसतो जाल्यार आमच्या भितर असले तुळे अस्कतकाची पदवी अडकळेचे सगत आमकां सोडून सुद्धा आवळा या सकाळीच्या वेळा तुझे उतार आमी हातांत घेतला तुझ्या उतराची उसाळणी करता आसा तुझ्या उतरांत आज आमकां बळवंत कर म्हणून जॉब 42:2 आयसाया 45:2 and 3 Psalm 121 सगळे आमच्या गरजेवंत असून आम्ही तुका उलो मान हे उतराच्या प्रोटेक्शनाद्वारे आयच्या दिसा आम्ही चलोवंक जाय ती वाट आज आमकां दाखय म्हणून आम्ही तुका उलो मारता
तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हांव तुझ्या मुखल्यान येतलो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आणि लोकळाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित देवी आणि लिपोन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांव सरीसवर म्हण तुका कळीत जातले तुका नावा धुलो मारतातो इस्रायलाचो देव हांव स्मरतो वळखतले पर्वताचेर हांव तुझे दोळे उबारता खैतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो सद्रीक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदां मोगाळा जेजू तू आमकां जण एकल्यान आपोवन आसाय माते बाग तुवें आपयले सोम्या तुज्या मोगाचो सीस तुवें केलाय जाकेबाच्या घरातून गेलोय जाकेबाक तुवें आपयले जाकेबाच्या घरातून गेलोय जाकेबाच्या जिवितांत सल्वासांव तुवें लाभयले सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां तूं आपोवन आसाय आमकां तूं आपोवन आसाय जेजू तुजे उतराक पाळो दिवन आज पवित्रपणान भाग्यवानपणान माये मोगान जिवची करपा बोळ आज आमकां प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता हांव. जेजू म्हाका पळयता ह्या सकाळीच्या वेळार जेजूचो ताळो आमी आयकुया वैसुम्या जेजू जेजू तुझे बाबा घेवन अमोलीक रगत जाणीक ताचे वळून देवळा जेजू म्हाका आपयता तुज्या अमोलीक रगतान आज म्हाका नितळ कर जेजू सगळ्या तांकां सोडय जेजू सगळ्या मनगणितां सोडय जेजू तुजी काकूत आम्हा सर्वांचे देवय जेजू कष्टदळांचेर दोळ्यांतले दुखा गळयतनाचेर रिणांत आसल्या भावणेचेर दुर्बळकाय अनुभव येताचेर येशू म्या कोणाचे येला म्हाका मोठी सायला कोणाचे आज डॉक्टर होप सोडला जाणकां तुज्या गर्भात तुझे दैवी सकत आज ताच्या जिवितान देवय सुम्या उजाचो खांबो जावं कृपाचो खांबो जावं आमच्या जिवितांत तूं रावून आसाय जेजू आमच्या जिवितांत तूं रावून आसाय जेजू आमकां तूं राखून आसाय आमकां तूं सांबाळून आसाय आमच्या मध्येंत तूं चलोवन आसाय आमच्या मध्येंत तूं चलोवन आसाय जेजू वैसुम्या जेजू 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 तू आमची पातकां भोगसून आसाय जेजू आमकां सोडयते आसाय जेजू आमकां बरो करते आसाय जेजू आमकां नितळ करते आसाय जेजू आमची काकूत करते आसाय जेजू सोम्या जेजू सोम्या तुज्या नांवान आमकां जय भलायकी लाभय जेजू तुजे दैवी सकत आमच्या जण जिवितान होते म्हणून मागता जीसस जेजू सकाळी सवेळ आमचो आशीर्वाद सुंदर जेजू बेस्ट सुंदर तुझ्या किरणान भलाकी आसा भलाकी 320 तुझ्या किरणान भलाकी आसा तुझ्या किरणान भलाकी आसा Psalm 9:18 गरजे वता तू सासनाक विसरचो नाय गरजे वता तू सासनाक विसरचो नाय गरजे वता तू सासनाक विसरचो नाय Isaiah 66:13 Isaiah 66:13 एक बापय विसरत जाल्यार एक बापय जसे आपल्या भुरग्यांक बुजयता ताच्या निवडत्या रितीन तू तुझ्या भुरग्यांक बुजयता आसय जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुका बुजयतलो वैसुम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार आमकां बुजो आमच्या सांगात तूं आसाय जेजू तसो देव इस्रायल परजे सांगता उज्याच्या खांब्याच्या रुपार कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आसलो तसो देव आमच्या मध्ये आयच्या दिसा आसा
तो आमकां पैड करूंक आदार दिते आसा तो आमचे पैड जिविताचे ह्या ब्रेस्तराचे पैड देवाच्या हातांत आमी समर्पित करया मनशाच्या हातांत न्हय देवाच्या हातांत आमी समर्पित करया दावीद म्हणटा की आमी मनशाच्या हातांत पडचे नाका देवाच्या हातांत पडोवया प्रत्येक तरा परतर म्हणटा दावीद राय म्हणटा की आमी मनशाच्या हातांत पडचे नाका आमी देवाच्या हातांत पडया तुज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे जिवीत आमच्या सुमेच्या हातांत समर्पित करया दैवी सकत ह्या कडे अनुभव करूंक आमकां तसो पवित्र आत्मो आदार दितलो पवित्र आत्मो आमच्या सांगाता आयचेस रावून आमची काळजां मनांत वसवाडयतलो कितली बाबडी तुमी निराश आसा आज देवाच्या उतराद्वारे आज देवाचे उतार आमी जण एकले उसारता चला देवाचे उतार आज आमचो बायबल उक्ते करता वयसला आज देवाचे उसारता वयसला देवाचे वाचता वयसला ते उतार आमच्या भितर काम करतले मात्र न्हय सगळे सांकळे जावन आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त करतले म्हज्या मोगाच्या आमी ह्या दिसांनी घेवन आसा हर एक 140 शाप्टां म्हणल्यार निर्गमनांत आपुरबायेचे उतार आमी घेवन आसा कित्याक देव तांच्या सांगता सर्वेस्पोर तांच्या सवे पॉइंट करतलो एक घडी आमी या प्रत्येक त्या मातये प्रमाणे शुभवार्तां 21 वळ 22 मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22 जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले फर्स्ट भावार्थ जे कितें भावार्थां तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले हे भयण हर एक मिसाक गेले साम 121 मिस जाल्याचे उसारून सुरू केले मिसाचे पयले मिसाच्या मागीर खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार पळय म्हजो परतून म्हणटा हो बायबल आमकां सुटका लाभयता हो बायबल आमकां सोडयता म्हळ्यार ओन्ली घरचे हिलिंगा खातीर मात्र न्हय अद्भुत जावचे खातीर मात्र न्हय बायबल भितरला बदलिता आनी सासणी जिवितांत आमकां व्हर पावयता जे कितें भावार्थ ते मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले कितें मागूंक जाय आयच्या दिसा ब्रेस्तारा दिसा परतून म्हणटा सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर दैवीक शक्त्यान म्हाका भर जेन्ना आज तूं पवित्र आत्मा मागताय तो पवित्र आत्मा मागूंक शिकयता ह्या भयणी मिसेच्या बलिदानात जेजून सांगले की ह्या व्यक्तीक तुवें बगसूं न्हय ह्या व्यक्तीचे देवे तुवें दवरून घेतलाय आनी घरांतून भायर काडले पळय कशें रिवील करता आमचे भितरले दोळे जायते फावटी उक्ते जावन बारीक कश्ट आसा म्हज्या मोगाच्या न्हू येवकरिस्ताच्या आराधना म्हळ्यार मिसेच्या बलिदानांत जिवंत उंड्याचे जेजू ह्या भयणीच्या काळजाक स्पर्श करूंक लागलो काळजा त्या खातीर उंडो मोठा आसतना त्या दोगांय शिसाचे दोळे उक्ते जाले म्हज्या मोगाच्या न्हू ही भयण कितले दिसा मिसा वेताली त्या दिसा टायम वेळ त्या भयणीचे दोळे उक्ते जाले खंय 20 जागे अडकळे आसते एक दुस्मान खंय त्या आडे सोम्यान काडले आनी तिची वाट सोम्यान उक्ते केली तितलेच त्या जे कितें भावार्थ तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले इतलेच मागा उरले सगळे कितें दिजे कितें नाका देवाक कळीत आसा त्या दाड दिजे तेय देवाक कळीत आसा मॅथ्यू 6:33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे रास कितें पवित्र आत्म्याची भरती मागून घे एवरीडे देवाचे रास कितें शांती समाधान बक्षाणे हे सगळे देवाचे रास माग सद्दां देवा तुजे रास म्हाका उगडापण कर तेन्ना आमकां रिवील करता सोमी आज तुवें ह्या मनशाला रागार आसय बगसूं न्हय हे म्हजे रास शांतीचे समाधानाचे बेसवाचे आशिर्वादाचे आमेन एकडे आमचे दोळे धांप्या मोगाळ बापा सकाळच्या वेळा तुझ्या उतराची उसाळणी केला बापा आमी सगळे अस्कात बापा आमी अस्कात बापा आमी सुकता आमी सांपडटा जाल्यार तूं विस्वासी देव तूं तुज्या भुरग्यांक कितें सोडिनाय बापा कितें सांडिनाय बापा बापा तुका अर्घ दिता आसतना ह्या लायनीर आसता कितले वेळ आमचे माग म्हणला सदांच तुजें उतर आयकून तुज्या उतराची परगडणी करच्या ह्या तुज्या जणकल्या भुरग्यांचे आज आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी भर तुजें उतार विस्तरून आमची काळजां म्हणून उजवाडय म्हणून तुज्याले परत मागता आमेन मोगाचे न्हू देव दिवनी एक आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो दीस तशेंच
आमच्या यूट्यूब चॅनलाक ऑगस्टाच्या 13 तारखेर 6 वर्सां सोंपत्या आसा. परतूर म्हणटा ह्या चॅनलान हर एक तुम्ही भाग घेतला मात्र नाही, तुम्ही देवाच्या उतराची परगटणी केला. म्हळ्यार आमी सगळी एकुटमाचे सांदे हर एक तू आमी तुमच्या खातीर मागतात, तुम्ही आमच्या खातीर मागतात. कितली बावड म्हाका म्हणल्या आसा की ब्रदर हांव तुज्या खातीर मागता, तुमच्या टिमा खातीर मागता. वय कित्याक म्हळ्यार आमी एकूटाम जावन एकामेका खातीर मागून आसा. हर एक दिसा ह्या दिसाचे लिंक एकामेका परगटणी करा कित्याक देवाची आनी परतून वाचून दी. देवाची उतराची सकत आमी जणे परतून हे फुडें आमी अनुभव करूंक जाय. मदें जावं फुरिल्ले सोडल्या बरी जालां जावं फुरो आमी परतून एकामेका परगटणी करया देवाचे उतार. आनी ते उतार जणची काळजा भितर रोमोव दी आनी हर एकची काळजा उस वाडोवन दी. सुमीची सकत आमी अनुभव करीत. आज दनपरां सुटकेचे मागणे कुटुंबा खातीर सुटकेचे मागणे आसतले 2:45 to 4 o'clock. त्या खातीर आमी भाग घेवया, लिंक एकामेका धाडया. तशेंच सांजेर सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट यफाथा म्हळ्यार उक्ते जा तुज्या मोगाच्या न्हू सांजे 6:30 to 7:20 7 to 9 विशेष आराधना आव्हानी यास्वत आसतली. बॉम्बेत आसतली या व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू आयतारांतावन बुधवार पर्यंत ही वर्ती रेसिडेन्सी रिट्रीट टाबोर आश्रमांत हांव आसतलो. फादर मॅथ्यू लेबेंगल इतर याजक आनी प्रिचर्स आसतले. ह्या 4 दिसी सुमेची सकत अनुभव बँड्रांतल्यान बस केला. आयतारा दनपरां 1 वरां बस सुट्टा, बुधवारा दनपरां 1 वरां थंय 2 वरां थंय तो सुट्टल्या मागीर सांजेर हांगा पावयतलो. त्या खातीर कोणाक येवंक आसा जाल्यार 9702957091 तुम्ही व्हॉट्सअप करा, कॉल करून सांगले वयस जाल्यार क्विकली तुमची नांवां दाखल करा. प्रत्येक येवंक ट्राय करा. चड चड भाव भयणी ह्या पावशिल्ल्या दिसा एक आपुरबायची पेकोणीची रितीन आमी भाग घेवन आमची काळजां मनांत आसा दूख जेजूक आमी समर्पीत कर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या युरोप टूर आमी ऑक्टोबरांत दवरला. त्या टुरान मोठी एक रितीर आसा आनी हर एका टिमांतल्या सद्या ते मागतले कोणाक की ह्या युरोप टुरान येवंक मन आसा जाल्यार 9082662636 तुमी ह्या नंबरार व्हॉट्सअप करा, कॉल करा. कित्याक म्हळ्यार थोडे नांवांचे म्हाका गरज आसा. तुमी हांव आसतलो, याजक आसतले आनी तशेंच आमी ह्या पॉयंट बापूर्वेंत आमी मागतला. कोण येवंक आसा जाल्यार क्विकली तुमचें नांव दाखल करा. देव तुमकां जणकल्या आशिर्वाद न्यायचे बरोवन दी. 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. दुबय तावन एकली भयण आपली घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हज्या घोवाक फाटल्या 1 हप्त्यातावन जायते जोर, शेळ आनी खोंकली आशिल्ली आनी डॉक्टराच्या वखद करूनचे उपरांतूय तेगेलो ताप आनी शेळ उणें जायनातलें. तेन्ना हांव कंटिन्युअसली साम 121:7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. ह्या देवाचें उतर निरंतरी रिपीट करूंक लागलें आनी देवाचे व्हड महिमेन दुसऱ्याच दिसा म्हजो घोवाचो ताप आनी शेळ उणें जावंक लागलें आनी आतां तो बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव धन्याक देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. साम चॅप्टर 59:9 म्हज्या घटायेन तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजें कोटे. प्रेज द लॉर्ड. सुजाता म्हणली भयण मुर्देश्वरतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की 1 वर्सा पयलें म्हज्या कझन जेम्सचें ॲक्सिडंट जाल्लें आनी तेजे सांगाता आसलेलो फ्रेंड ॲक्सिडंटान मरण पावलो आनी म्हजो कझन जायते सिरियस आसलो आनी मरणाचे तडणेर आसलो. डॉक्टरान आमकां कांयच होप ना म्हूण सांगलें. तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या महिमेर भावार्थ धरून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें. आनी आतां मरणाच्या तडणेर आसलो म्हजो कझन आतां रिकवर जावन बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजूक म्हज्या कझनाक एक नवें जिवीत लाभयल्ल्या पासत काळजांतावन अर्गां दिता. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. म्हजे डिलिव्हरीचे टायम लागीं येता आसतना म्हाका किडनी स्टोनाचे प्रॉब्लेम जाल्ले आनी डॉक्टरान म्हाका सर्जरी करून ते स्टोन काडूंक पडटले म्हूण सांगलें आनी तेन्ना बेगीन हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घालून ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव भावार्थान मागतालें. देवाचे व्हड महिमेन 1 हप्त्यान कसलेच सर्जरी करनासतना ते स्टोनाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले आनी बरे भाशेन डिलिव्हरी जावन म्हाका एक हेल्दी भुरगो देवान फाव केलें. ह्या पासत हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू. साम चॅप्टर 17:8 तुज्या दोळ्यांतले बावळे भरी म्हाका राख.
तुज्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका लिपय. प्रेज द लॉर्ड. आयडा म्हणली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की हांवें म्हज्या सुनेचें विजा अप्रुव्हल बरे भशेन जावंक लागून डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलेलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर अशें आसा. फिलिपिन्स चॅप्टर 4:6, जेरेमाया चॅप्टर 29:11 and Psalm chapter 30:5. आनी आतां म्हज्या सुनेचे पासपोर्टार तेगेली विजा अप्रूव्ह आनी स्टॅम्प जाला म्हूण हांव धन्या जेजूक अर्घां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा की म्हाका जाय ते दुबावाची पिडा आशिल्ली आनी जेरिको मागण्याच्या 6व्या दिसा ब्रदरान सांगलें की जे कोणाक दुबावाची पिडा आसा तेमी सगळीं जेजू लागीं भावार्थान मागा आनी अजपा बरी जेजून म्हाका ह्या दुबावाच्या पिडेतावन सुटका लाबयली म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या जेजू. मॅथ्यू चॅप्टर 7:7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडाया आनी तुमकां उक्तें जातलें. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजो घोव हॉस्पिटलान जायते सिरियस कंडिशनान आशिल्लो तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें. आनी आतां म्हजो घोव बऱ्या भलायकेन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्घां दितां. जोब चॅप्टर 42:2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणां.